हाय फ्रेंड्स, सगळीं कशें भुरग्यांक हाडपाचें. हाय फ्रेंड्स, सगळीं कशें. आतां आमी येयल्ले लुलू, लुलू न्हू, लुलू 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 येयल्ले. लास्ट टायम दाखयलो तुमकां लुलू. हिंगा भितर व्हिडिओ काडूंक मेळना. आनी हो सुरेश, हो आमगे ओमानी. हय, हें लागलो आहा, आतां मेला लागलो आहा. ते मेला वयता आमी चोवपा. बरो अशें करून ओमानी ट्रेडिशनल हें बी आहा थिंगा. आनी सुमन येता थंय. सुमन हो तो व्हडलो कंपनी आमगे फोरमॅन. आनी थिंग वचोन आनी दाखयता तुमकां. थंय बरें अशें करून टेंट अशें घायलां आनी सगळे निकताय. तशें करून आमगे फेरयां विकताय न्हू, तशें करून. गुजारिश करता हूँ. सो फ्रेंड्स, तर हांव ह्या चोय पावलो ग्रँड मॉला वयताय. ग्रँड मॉल व्हडलें. आनी आनी बारबो आहा चोय सूर्या. आनी आहा हो चोय झेन. झेन पाकिस्तान, आमगे नेबर. आनी हो बांगलादेश. हो बांगलादेश. आतां आमगे इंडिया चड हें कोताय ते. ए, गाली मत मारो. अभी लुकिंग लुकिंग ग्राउंड मॉल. तेगी इंग्लिश चोय ती बरी आहा. What is हे? बिफोर लुकिंग लुलो. यही नहीं, अभी और सुनिए. Now looking ground मॉलर. ग्रँड मॉल. उठा ले रे बाबा, मेरे को नहीं रे, ये दो गरीबों को उठा. ग्रँड मॉल आतां वयता. थिंग एक बरें अशें करून आमगे फेर बी लागना, तेशें करून लागलो आहा. आनी थिंग वयता आमी. आनी आज स्पेशली येयलो हांव, बिस्ता भोंवपा येयल्लो तेंगे. कितें म्हळ्यार रे, तुम्हारा क्या बोलता है, इधर का है हॉलीडे, इसका इधर का हॉलीडे को क्या बोलते हैं? सब मेराज. सम सम में मिराज. मुस्लिमांगे कितें हॉलिडे आहा ती, फास्टींग कोताय ते. सो तेमगे हिंगा ते म्हाका 3 डेज बिफोर तेम एक बरें हें केलां. अशें करून जाय ते थिंग मेळटा. लायटी बी घायला हे थिंगा. सो आतां आमी थिंग वचपा आहाय आनी तुमकां मागीर दाखयता थिंग कितें कितें आहा तें. आनी स्कीप कोणाक व्हिडिओ, ओके? जाता तितू चोयाय, लायक कराय, शेअर कराय, कमेंट्स कराय. आनी हेज्या मुखार जर थंय बरीं झाडां आहाय चोयलें न्ही, थंय बरीं थंय फुलां थंय बरें आसता. चल फ्रेंड्स, मेळया. फ्रेंड्स, चोवपा शकता चोय चोय हें चोय मुखार. आतां आमी वयताय चोय चोय हिंगा हिंगा वचपा आहाय. आतां तुमकां दाखयता थिंग मागीर. आनी हो सुमन व्लॉग काडटा हिंगा. आनी जाय ते फॅमिली प्रोग्राम बी आहाय तेंगेले, जाय ते बलून बी घेवन येयले. आनी तेंगे वर्सा एक पाट येता आनी बरें सगळें गॅदरींग बरे भाशेन चोय जेयताय. एशी बी आहा फाटल्यान. आज फायनली पावले हिंगा. ओके, सगळे जायत भाशेन फूड कोर्ट लायलो आहाय. फूड जाय. आता कातरो बेटा, मालो मालो हे काय खबर ना. काय काय चड दाखोवपा मेळना. आतां जायत लोक आहा, पब्लीक आहा आनी जायत स्टॉल स्टॉल लायला. लायटींग सायडीन बी आहा, एशी बी लायला. थिंग भुरग्यांक हाडपाचें. आनी अशें करून जाता तेंगेलें. ह्या भुरग्यांक टॉयज बी येता हिंगा. टॉयज. आनी आनी आतां तेंगे फाल्यां फाल्यां तेंगे चड 3 दीस आसता तेंगे. 30 तारीख, 31 पासून आसता. आनी चोवपा येता भुरग्यांक जायते, भुरग्यांक चड आयटम भुरग्यांक चड. आनी स्टॉल लावपा हांवें तेंगेली, आजून येयलें न्ही. भुरगीं जाय खेळटाय थंय. हाली आहा तेंगेले. नाचो लागलो ते म्युजिकाचेर. ओके, आनी सायडीन हें हायपर मॅक्स फाटल्यान न्यू ओपन जालां. मेरा डांस उड़ा लिया. हां, डांस ओमानी डॅन्स. हो तुमी जाय जाल्यार शिकपा जाल्यार तेका ऑनलायन क्लास घेवपा जाता. अभी मजा आएगा ना भिड़ो. जाय दाखोवपा आहा, पूण तेगे 30 तारखेर स्टार्ट जाता तें. 30 तारखेर, 30 तारखेर थिंग भुरग्यांक जाय तें प्ले जाता. 30 तारखेर तेंगे रेडी जातलें. रेडी जातली हांव येवपा मेळटा जाल्यार ब्लॉग काडूंक मेळटलो. बेगीन 30 तारखेर काडूंक मेळटा जाल्यार हांव दाखयता तुमकां. आज जाय पब्लीक येता, पब्लीक चोवपा जाता. फाटल्यान जायते लोक वयता आतां थिंगा, कळ्ळें तुका? सो फ्रेंड्स, हिंगा तो ब्लॉग काबार करता कित्याक चड जावं मेळना न्हू म्हाका. म्हाका असो हें जाता आनी आनी लोक जाय तो भोंवतो दिश्टी पडटा तुमकां. आज तांकां हॉलिडे, 3 दीस हॉलिडे आहा न्हू, 3 दीस हॉलिडे. हाल हाल चड येतलो आनी बोत तेज्या चड येतलो. 4 दिसां फेस्टिवल, 4 दिन का फेस्टिवल है ना? 4 दिन का है ना? हाँ हाँ, नहीं है वो 3 दिन का, 3 दिन का सब मैरिज का बॉन्ड है. फेरी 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 बॉम बॉम बॉम. हाँ, यही है हम लोग का गाड़ी बॉक्स है. अच्छा, यही है हम लोग का गाड़ी बॉक्स है. बॉस है, अच्छा वाला बॉस है. You see that? I will I will check halwa. Halwa halwa check कर. आतां हलवा चोवपा येता, कळ्ळें? ते हलवा, ते हलवा जाय न्ही. हाल आमगे पार्टी आहा, पार्टी थिंगा. फ्रेंड्स, आमी हलवा पयले ओमान. हांव ट्राय करता हलवा. ओके, बरो आहा हलवा. ह्या पळय बेगीन या हिंगा. ओके सुरेश, टेस्ट मसाला. आतां हलवा खायला आमी. आतां हलवा भितर वयताय. तेका हलवा आमकां जायो आनी चड जाय हलवा. हाल पार्टी आहा आनी आमचे बारबर तेणें एक मनीस धाडा हलवा व्हरपाक. फेरी वयता थंय. हय, तो भुरगो आहा तो धाडा तेजे बारबर. तेंगे मॅक्सां भितर आहा हलवा जाय तो. सो ते प्रमोट करता आपणागेले कितें बारीक बारीक ओमानी ट्रेडिशनल फूड, मागीर रायस, कॉफी, कॉफी शॉप बी आहा जाय ती चोय चोय हिंगा. तो यहाँ हम लोग Okay. चाय में किधर से पीगा. आनी बरेंशें न्हू तेंगे फेस्टिवला तेंगे गांवांतू फूड जेवण बी अशें हें करताय न्हू बरें. चड दाखोवपा मेळना कित्याक चड पब्लीक आहा आनी विडियो काडूंक मेळना. तेंगे लेडीज आहाय तेंगे ते एक्चुली विडियो काडूंक मेळना, प्रोब्लेम. ते मागीर झगडी करताय न्हू आपणा भायले कित्याक काड. आतां मॉला आयले भितर. ओके फ्रेंड्स, चड काडूंक मेळना कित्याक तेंगे अशें करून बायलां बी फोटो बी काडले जाल्यार ते मागीर रागार जाताय ब्लॉगां अशें तेका लागून. ओके, रागार जायना कित्याक थोडे ब्लॉगां सगळे दाखयताय आनी म्हाका दाखोवपाक मेळना कित्याक म्हणटा ते ब्लॉगां दाखोवपाक मेळना. आनी आयज मायक्रोफोन बी घायलो ना. आतां आमी सोमते हिंग शॉपाक वयले आनी ते शॉपाक आतां आमी 2 घेतले. शॉपाक वयले आतां व्हडले व्हडले सायज घेतले आनी मागीर वयतले रुमा. मगर बाबा आतां मेला मेला हें तेंगे फेरी आहलो. थिंग फेरये वयले आमी पयलीं थिंग दायलो मॅक्सां गेल्लो. थिंग हलवा घेवपा. तेंगे हलवा ना तेंचे कडेन, ती सायज व्हडली सायज जाय आहली. आनी आतां आमी वयताय च्या पिवपा वयताय. बरी थंडी आहा न्हू. आनी एक जाण एकटो फिलिपिनी गेलो आनी इश्टा पाडोवपा. दादा पाये पोरी रे मेला देखे बो एने दे. बंगाली. यही नहीं, अभी और सुनिए. गेला थंय तो पीस जाला थिंगा जाय चेडूं बी चोयलें आतां कात्र म्हणटा तेका तें. फ्रेंड्स, आतां आमी एक रियला शॉपा येयले. कितें गे एक रियल एक रियल कितें गे, कितें काड एक रियल. हिंगा कितें शॉप काड एक रियलाचें. हय, अच्छा हो सुणो. गजब बेइज्जती है. हे डॉगी एक रियलाचो. हो धाकटे, ती कार एक रियलाची व्हडली. समझ गई. एक रियल म्हळ्यार 200 रुपया. हे ते धाकटे टॉय एक रियल. हे डॉल, हेचे डॉल बसून एक रियलाचें. एक रियल ओ, एक रियल काय ते. हे हे व्हडलें गाना येद्दें व्हडलें सारकें. अच्छा. गोली बी एक रियलाचें. सगळें एक रियलाचें. बरें पावरफूल, बरें जाता. लोक हिंग येता मानशे. कितें काड एक रियल. हिंग टॉय काड, टॉय भुरग्यांगे टॉय आहा. हें सगळें एक रियलाचें. हें तें एक रियल, हें बी एक रियल. फायनली आतां हांव रुमा पावलो. बरो टायर्ड जालो आनी कामाक सांगिल्लो चड लेट जालो आनी तेशी गेलो आमी शॉपिंगाक. सो फ्रेंड्स, हिंगासर व्लॉग कावा करता. मोग आसा सगल्यांक काळजान सान. देव बरें करून. आमगे व्लॉग चोयल म्हूण. आनी आज कोणागे हॅपी बर्थडे जाल्यार हॅपी बर्थडे आनी कोणा काजरा वरस जाल्यार हॅपी वेडींग एनिवर्सरी, कोणा बाल्टी म्हळ्यार गॉड ब्लेस you. आनी सदांकाळ तुमी सदां खुशाल रावाय आनी मोगान भोंवाय. कोणाचेर रागा जायना काय. हो संवसार 4 दिसांचो, सारकें न्हू? आनी कितें सांगपा जाय जाल्यार म्हाका सांगाय. सांग न्ही? ओके ओके, सांग नाका. अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है. चल, ओके, बाय. ਪਹਿਚਾਣ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਬਣਾਓ. ਜੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਕੱਛਾਂ 'ਚ ਵੜ ਕੇ ਫੋਟੋਆਂ ਚਿਕਾਉਣ ਨਾਲ ਪਹਿਚਾਣ ਨਹੀਂ ਬਣਦੀ ਹੁੰਦੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਦਰਖਤ ਆਪਣੀਆਂ ਜੜ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਖਲੋਂਦੇ ਨੇ, ਕਦੀ ਸਹਾਰਿਆਂ ਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਦਰਖਤ ਨਹੀਂ ਖਲੋਤੇ, ਸਮਝੇ?